नित्याधार मायेक नोवेन. नित्याधाराचे माये, तुज्या भुरग्यां पासत विनंती कर. नित्याधाराचे माये, तुज्या भुरग्यां पासत विनंती कर. नित्याधाराचे माये, तुज्या भुरग्यां पासत विनंती कर. भोव भाग्यवंती आनी खतावीण आंकवारी आमचे माये, तूं आमचो शाश्वीत आदार, तूं आमचो आसरो आनी तूंच आमचो भरवसो. आज आमी हांगा तुका मेळोवंक आयल्या. तुवें आमकां देवा तावन जोड दिल्ल्या सर उपकारां खातीर आमी तुका अर्गां दिता. नित्यादराचे माये, आमी तुजो मोग करता आनी तुज्या मोगा खातीर तुजी सेवा आमी सदांच करतल्या आनी हेरांकी तुजे थंय हाडूंक आमचे तांकी भितरलें सर्व करतल्या म्हूण तुका बसयता. नित्यादराचे माये, तुका देवा लागीं आसले विशेश सळावळीन हे उपकार आमकां ताचे कडचे जोडण दी. ताळणेचेर जैत व्हरूंक गटाय, जेजू क्रिस्ताचो संपूर्ण मोग, एक भाग्यवंत मर्ण आनी हाचे वरवीं तुजे सांगाता आनी तुज्या पुता सांगाता ससनाचें जिवीत आमी जोडिशें कर. नित्याधाराचे माये, आमचे पासत देवा लागीं विनंती कर. नोवेनाचें मागणें. हे सोम्या जेजू क्रिस्ता, काना शहरांत तुवें तुज्या आवय मोरयेच्या एकाच उतरान मान दिवन उदक आशिल्लें दाका वायनांत बदल्लें. आतां हांगा त्याच तुज्या आवयक नित्याधाराचे मायेक मान करूंक सांगाता जमल्या. ह्या तुज्या परजेची मागणी आयकून घे आनी अर्गां ओपून घे म्हूण आमी तुजे लागीं परतता. हे नित्यादराचे माये, तुज्या भोव पदवेदार नांवान आमी तुका उलो मारता. तूं जिव्यांची सांबाळणार आनी मोरतेल्यांची बाचावी जावन आसाय. मोगाळी माये, तुजें पवित्र नांव केदाळाय आमच्या तोंडार आसतलें. भोव करून ताळणी आमकां आयिल्ल्या वेळार आनी मरणाच्या वेळार तें आमच्या वोंटाचेर खेळटलें. तुजें नांव उसारूंक मात्र आमी दादोशी जावचें नांव, बगार आमची दिसपडती जिणी त्या प्रमाणे माया मोगान आमी जियेतल्या आनी तूं आमची शाश्वत आदाराची माय म्हणून परगट करतल्या. संवसारी गरजां खातीर नित्याधार मायेक मागणें. हे नित्याधाराचे माये, अदीक वर्त्या पातयेणेन आमी तुजे मुखार येता आनी आमच्या दिसपडत्या जिणयेच्या गरजांनी तुजो आदार मागता. विघ्नां, कश्ट, खंत आनी दूख केदाळाय आमच्या मतीक विराराय आनी बेजाराय हाडटात आनी आमकां देदेस्पर करतात. देवाची मांडावळ आमकां संकश्टाक व्हरून पायता आनी निर्भागपण आनी आकांत आमचेर येशे करता. हर एक कडेन आमकां मेळटा खुरीस मात्र आनी त्या वरवीं आमच्या कुडीक आनी आत्म्याक निरास भोगता. हे मोगाळे माये, आमचेर दया दवर. आमच्या गरजांनी आमची जतन घे. आमच्या कश्टांतली आमकां सुटय. पूण आमी ते कश्ट आनीकी थोडो तेंप सोंशी जाय म्हूण देवाची खुशी जाल्यार ते सर्व मोगान आनी सोंसणिकायेन सोंसची कृपा तूं आमकां देवा कडची जोड दी म्हूण आमी तुजे लागीं परतता. हे उपकार तुजे कडेन मागता न्हय पातयेवन आमच्या पुण्याचेर, बगार तुज्या मोगाचेर, काकुळतीचेर. हे मोगाळी माये, आतां आमी सांगाता आमचे माये लागीं मागया. हे नित्यादराचे माये, तूं ग्रेस्त आनी उदार जावन आसाय. देव आमकां दिता ती सर्व देणी तूं आमकां वांटीत आसाय. तूं आमचो पातक्यांचो भरवसो. पळय तर हे मोगाळी माये, आमी तुजे लागीं परतता. जेजू तुज्या वेंगेंत आसा आनी आमी तुजीं भुरगीं जावन आसता आमकांय तुज्या वेंगेंत घे. आमकां सर वायटांतली राख. तूं आमची जतन करशी जाल्यार आमकां कसलेंच बें आसचें ना. कित्याक क्रिस्ता तावन तूं आमकां पातकाचें बोक्साणें जोडून दिताय. क्रिस्ता सांगाता तुजें बळ वर्तें जावन आसा. सगळें यमकोंड सांगाता मेळ्ळ्यारी ताचे मुखार तुजी सकत विशेश. आमी जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या भावा आनी मनसोबदारा मुखार वेताना तूं आमच्या सांगाताच राव. ताळण्याच्या वेळार आमकां आदार दी. जेजूच्या करया मोगांत शेवट पर्यंत तिरासान आनी सदांच तुका उलो मारची कृपा आमकां मेळाशी कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागताव. हे नित्यादाराचे माये. हे नित्यादाराचे माये, पळय म्हाका तुज्या पांयां लागीं. म्हाका निर्भागी पातक्याक तुजी कुमोक हांव मागतां. तुजेर हांव पातयेतां. हे काकुळतीचे माये, म्हजी बिरमत पाव. तुका पातक्यांचो आसरो आनी भरवसो म्हूण समेस्त उलो मारतात. तर जा तूं म्हजो आसरो आनी भरवसो. जेजू क्रिस्ताच्या मोगा पासत म्हाका तूं पाव. तुजो शाश्वत चाकर जावन हांव म्हाकाच तुका समर्पिता. तूं म्हाका निर्भागी पातक्याक हात दिवन सांबाळून धर. देवान ताच्या काकुळतीन तुजेर म्हाका दिल्ल्या पातयेण्या खातीर हांव ताका हर्शितां आनी अर्गां दितां. आनी ही पातयेणी म्हज्या सासणाच्या साल्वासांवाची जामिनी म्हूण हांव लेखतां. फाटल्या जिणयेंत तुजो आदार सोदिनातले खातीर हा कितले फावटी हांव पाडाव जालां. तुज्या आदारान हांव जैत व्हरतलो म्हूण जाणा. तुजी ससाय हांव सोदीन जाल्यार तूं म्हाका कुमोक करतले म्हणलें तें खंडीत. पूण पातकांत पडच्या समयार हांव तुका उलो मारिना जायन आनी असो म्हजो आत्मो हांव व्हगडान पावात म्हूण म्हाका बेन दिसता. देखून ही कृपा हांव तुजे लागीं मागतां आनी म्हाका कळटा त्या प्रमाणें आनी तांकता त्या प्रमाणें तुजे लागीं हांव ती परातां. देंवसार म्हाका नाडतना सदांच हांवें तुजे लागीं धांवून येवंक आनी म्हणोंक, ये मोरये म्हाका पाव. नित्य आदाराचे माये, म्हज्या देवाक हांवें सांडूंक केदींच म्हाका निर्मिनाका. आमेन. आतां सर्व सांगात मेळोवन मोरयेची स्तुती करया आनी आमकांच तिच्या ससायेक ओपून दिवया. नमान मरये, कुरप्यान बदलेले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. येस सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुज्या मायेक मरयेक सदांच आमकां कुमक करूंक तयार आसची आमची माय करून तुवें आमकां दिलाय. तिच्या असऱ्याच्या रुपण्याक मान कर. तिचो आवय सारको आदार परातल्यांक आमकां तुजे सडवणेचो फळ सदांकाल लाभसो कर. जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सायबिणी तूं आमची राणी, विसरनाकाय गे आमची मागणी. कृपा दी आमकां दुकांनी रडोवच्या, आमची पातकां आमी सोमेस्तांनी विनंती करी तुज्या पुता लागीं. आमी जोडूंच्या सर्गींची जिणी विदाती करी तुज्या पुता लागीं आमी जोडूंच्या सर्गींची जिणी. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशिर्वाद देव आमकां. भगवंत कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.